The Kala Academy Task Force Committee has expressed serious concern over the structural condition of renovated Kala Academy building based on the draft report by IIT Madras. The inspection found incomplete works, visible cracks and water leakage and demanded infrared and a thermal scanning to assess the structural strength. Terming the rupees 50 crore renovation as poorly executed, the task force said rupees 10 crore has been withheld and stressed the urgent implementation of the recommendations. कितें डिस्कशन जालें? आयज मिटिंगान मेन म्हणल्यार IIT चेन्नई येयलेली, IIT मद्रास येयलेली सप्टेंबरान. तेणी एक इन्स्पेक्शन केल्लें. इन्स्पेक्शन म्हणल्यार विज्युअल इन्स्पेक्शन फकत विथ द नेकेड आय. आनी तेणी तेंचो ड्राफ्ट रिपोर्ट आमकां सबमीट केला. त्या ड्राफ्ट रिपोर्टान तेणी क्लियर केलां की वॉटरप्रुफींग प्रॉब्लम्स आहा पळय तशेंच आहा. स्ट्रक्चरल इश्यूज आहा बिल्डिंगान. क्रॅक्स तांकां खूंय खूंय दिश्टी पडटा. ते वॉटर लिकेज आहा, ते सकयल पळय दर्याचें उदक येता तें आजुनूय आहा तो पळय तशें आहा. बेसिकली तेंचे रिपोर्टान आख्खें तेणी क्लियर केलां की भरपूर काम थिंगा जावपाचें आहा. दे आर अकॉर्डिंग टू देर रिपोर्ट. तेणी पळय आमी तांकां विचारूंक ना की बाबा काम कोणें केल्लें तें सारकें केल्लें हांव कितें करूंक ना तें. कित्याक ताका आमी कोणाचें काम आसलें आनी तेजें वर्क ऑर्डर म्हाका दिवंक नासलें. आमी फकत तांकां विचारलेलें की तुमी येवन आमकां सांगा सद्या ती परिस्थिती कितें आहा बिल्डिंगाची. तेणी आमकां सांगलां सद्या परिस्थिती बिल्डिंगाची सारकी ना. सगळें थिंगा क्रॅक्स आहा, वॉटरप्रुफींग सारकें ना. वयता थिंगा लिकेजीस आहा, वयता थिंगा स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स आहा टोटल स्ट्रक्चरान. तर ह्या रिपोर्टा प्रमाणे तेणी मागीर रेकमेंडेशन्स केल्या. रेकमेंडेशन्सान तेणी इन्फ्रारेड स्कॅनिंग करूंक सांगलां. कित्याक इन्फ्रारेड स्कॅनिंग केल्या उपरांत ते बिल्डिंगाचे क्रॅक्स कितें आहा ते कळटलें. मागीर थर्मल स्कॅनिंग करूंक सांगलां. थर्मल स्कॅनिंग केल्या उपरांत मागीर भितर स्टील वा लोखंड वा कितें आहा तें कितलें घोट जालां, घोट जावंक ना, चुरो जाला, कितें जालां तें कळटलें. आनी फुडें स्लॅब्स आनी वॉटरप्रुफींग पळय आहा तें आख्खें स्लॅब्स आनी वॉटरप्रुफींग आख्खें काडून परतून करचें पडटलें म्हणून तेणी सांगलां. तर आमकां हितून कितें कळटा की काम कितें जालां तें कांयच सारकें जावंक ना. तें आमी म्हणटाले तें ह्या रिपोर्टान क्लियर जालां. आतां फुडें वचोन ते स्कॅनिंग करतले, थर्मल स्कॅनिंग ते सगळें करतले आनी मागीर रेकमेंडेशन दितले. आनी तेणी आमकां सांगलां की रेकमेंडेशन्स तुमकां कितलीं वर्सां तें बिल्डींग सेफ गार्ड केलेलें जाय. तर आमी म्हणलां आमकां एक 50 वर्सां तरी ते 50 वर्सां आम्हाला ते बिल्डींग एकदम म्हणजे कांयच त्या बिल्डिंगान जावंक उपकारना पळय तशें 50 वर्सांची बिल्डींग आमकां ती सारकी करून. तेणी म्हणलां 50 जाल्यार 50 जातलें. ते बिल्डींग मोडपाची कांय गरज ना, कांय करपाची गरज ना. फकत तेजें काम सारकें जालें जावंक जाय. तें जावंक ना म्हणून आजुनूय सगळें हें दिसता. ओके, पळोवपाक गेल्यार तें मेन हें आसलें. तुवें सांगलें दर्याचें उदक अजून येता. मेन पळोवपाक गेल्यार रिनोवेशनान तें एक मेजर कन्सर्न आसलें कित्याक दर्याचें उदक भितर मेरेन पावता आनी तेजें एक्चुली मेन रिनोवेशन काम आसलें. तें सारकें जावंक ना. तर ना जावंक ना. सी ते दर्याचें उदक येता तेणी तें हिंगा पॉयंट बरयला. कटिंग ग्राउंडिंग इन लोएस्ट लेवल एरियाज ऑफ द ऑडिटोरियम फ्लो स्लॅब्स अँड वॉटर्स आफ्टर फिक्सिंग पॅकर्स इन अ ग्रीड पॅटर्न. म्हणजे हें तेणी रेकमेंडेशन केलां. एरियाज विथ हाय वॉटर इनग्रेस मस्ट बी ट्रीटेड इन 2-step इंजेक्शन प्रोसेस एम्प्लॉईंग पॉलियुथरीन फोम and followed by flexible PU foam acrylic gel materials as shown in figure 26. त्यांनी एक फिगर दाखयला आनी त्या प्रमाणे तें काम जावंक जाय आसलें. पूण कांय जाल्लें ना. थिंगा आहा पळय तशें तें उदक आहा सगळा. तें फकत पंप करून पंप करून तें भायर काडटालें उदक. पूण थिंगा कितें वॉटरप्रुफींग करूंक जाय आसलें, पॉलियुथरीन कोटींग करूंक जाय आसलें, पॉलियुथरीन फोम एक्रेलिक जेल लावंक जाय आसलें. ते मागीर उदक थिंगाच उरतलें आसलें आनी बाकीच्या आख्खे कला अकॅडमीच्या कॉम्प्लेक्सान पावचें नासलें. तें कांय काम जाल्लें ना. तर तेणी तें काम आतां रेकमेंड केलां हें सगळें. बेसिकली आमची ही मिटींग 1 म्हयन्या उपरांत आमी एका म्हयन्यान मिटींग करीत आसता. आनी मदें मिटिंगा मदें 2 मिटिंगा मदें कितें कितें फॉलोअप्स आसता ते आमच्या वॉट्सॅप ग्रुपार चालू आसता आनी इमेलार चालू आसता. आतां जे क्वेरीचे विचारलेले मिन्स ते केन्नाच्यान चालू आहा क्वेरीज तुमचे विचारप आनी अजून आन्सर मेळोंक ना? कितलो टायम? पयले मिटिंगसान न्हू फर्स्ट. आणि एक महत्त्वाचा मुद्दो जो प्रश्न आम्ही उपस्थित केला, कला अकादमी सारकी झाली हेजें सर्टिफिकेशन मेळनासतनाच कला अकादमीन थंय आतां कार्यक्रम सुरू जाल्ले आसा. हें जालें तेंचे कडेन की खंयच्या ऑथॉरिटीन तुमी ते बाबा ती बिल्डींग सेफ आसा आनी सारकें सगळें काम जाल्लें आसा.
ही सर्टिफिकेट आमकां दाखय म्हणल्यार तेंचे कडेन सर्टिफिकेट ना. आमी सांगलां हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर आसा ती फिक्स करची पडटली. फाल्यां सकाळीं समजा कितें अनटुवर्ड इन्सिडंट जालो कला अकादमीन समजा इन्सिडेंट ते जाल्यार हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी PWDचेर फिक्स करपाची काय कला अकादमीचेर फिक्स करपाची काय त्या टायमार कोण ऑफिशियल्स आसले मिनिस्टर्स कोण आसले तेंचेर फिक्स करपाची हें करचें पडटलें. कारण खंयचेच प्रकारचे ऑक्युपन्सीचे लायसन्स तेंचे कडेन म्हणजे बाबा हे ऑल इज वेल हे कोणी तरी सर्टिफाय करूंक जाय. जी ऑथॉरिटी सर्टिफाय करता ते खंयचेच ऑथॉरिटीन ते सर्टिफाय केल्ले ना. म्हटलं एक ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट म्हणजे ते काम जाल्या उपरांत बाबा तूं बिल्डींग सेफ आसा तुमी थंय वचूंक शकता अशें म्हणून जे एक कोणाचे तरी ऑथॉरिटीन ताका ते लेटर दिवंक जाय ते लेटर ना. स्ट्रक्चरल आणि स्टेबिलिटी लोकांक आतां म्हणजे तुमी ग्रांटेड धरल्या फाल्यां सकाळी कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाचेर फिक्स जातली ती आमकां खबर ना. आमी सांगलां ती रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स जावची पडटली म्हणून. तशेंच आसा आनी आतां कितें जाता 2 वर्सां पयलीं जी कितें सिस्टम आशिल्ली तातूंत इम्प्रूवमेंट जातालें तर ताका लागून ताणें आतां जो रिपोर्ट दिला ताजें एग्जिक्युशन इम्पॉर्टंट आसा तें एग्जिक्युशन करपा जाय आनी तें एग्जिक्युशन एज अर्ली एज पॉसिबल करपा जाय. ताका लागून आमी आतां तेंय डिस्कस केलें की तें बेगीन करपा जाय आनी ताजी कितें एक्शन घेवपाची तें आमी डिसायड केलें. विदीन 1 month वी वील डू दी नेक्स्ट इन्स्पेक्शन एंड मिटींग. फुडले रिपोर्ट्स आनी कितें करतले आनी CMाक कवर अजून कितें अशें ते आतां ती प्रोसेस स्टार्ट जातली न्ही. आतां चेन्नईचो जो फायनल रिपोर्ट आसा पळय IIT चेन्नईचो तो एका म्हयन्या भितर आमकां येवपा जाय अशें आमी एम्फेसायज केलां आतां आनी ती आमी डिमांड केल्या ताजो टास्क फोर्साच्या मिटींत. कारण आयज इतले म्हणजे जवळ जवळ 1.5 वर्सां नंतर आमकां कळ्ळां की 50 कोटी मोडल्या म्हणून. अजून पर्यंत आमकां तो आंकडोच मेळनासलो. 60 कोटी मेळ्ळे म्हणजे टोटल 60 कोटी खर्च पूण तितूंतले 50 ऑलरेडी दिले आनी 10 तेंच्यांनी होल्ड करून दवरल्या. हें आमकां आयज कळ्ळां इतलें सगळें हें जालें मागोन. सो अशा परिस्थितीन आतां तो जो खर्च जाल्लो पळय ताका कोण रिस्पॉन्सिबल आसलो ताकाय होल्ड करपाक जाय म्हणून आमी कलाराखंड मांड म्हणून हें करतले. टास्क फोर्सानूय आयज तो प्रश्न आमी उपस्थित केल्लो आसा कळ्ळें न्ही. आनी एकंदरीत आतां एकंदरीत आमी इतले मिटिंग्यो जाल्या उपरांत आयज आमी कन्क्लुजनाचेर येयला की इतलो खर्च करून जर इतले सगळे फ्लॉज आसा जाल्यार कला अकादमीन फक्त चुनो लावपाचें काम जाल्लें आसा. आनी कांय काम जें कला अकादमी आमकां जशी अपेक्षीत आसली ती कांय जावंक ना. बेश्टें सांगलें वयतालें पळय ऑल इज वेल म्हणून नथींग इज वेल. सो कितें अशें आमी मिटींग अशी बरीच चलताली आवाजूय बरोच जातालो कितें डिस्कशनाचें अजून वेगळे कितें टॉपीक आवाज इतलेच खातीर जातालो की बऱ्योच गोश्टी अजून आमी ज्यो मागल्यो आतां पयले मिटिंगेन आमी जें लेटर दिल्लें कलाराखंड मंडळान की ह्या सगळ्या प्रोसेसान कितें बाबा तुमी प्रोसिजर फॉलो केलो तेजे एक 18 पॉयंटाचें आमी ताका लेटर दिल्लें हांवें आनी फ्रांसीस दोगांयनी सायन करून कलाराखंड मंडळा तर्फे तेजें उत्तर अजून आमकां मेळोंक ना. आयज परत एकदां आमी तो डिमांड केला की आमकां उत्तर दिया तुमी हय ना कितें आसा तें बरें आनी ते लेटराचें आमकां उत्तर दिया. कितें मेजर टॉपीक कितें क्वेश्चन्स आसले सगळेच म्हणजे सुरवातीच्यान हो प्रोसिजर म्हणजे बाबा कला अकादमी रिबिल्ड करपाक जाय जावं कितें करपाक जाय हें डिसिजन कित्याक जालें केन्ना जालें कोणी डिसिजन घेतलें कोणी कन्वे केलें आनी तें डिसिजन कन्वे केल्या उपरांत फुडें प्रोसिजर कसो फॉलो जालो. तर प्रोसिजर खंयचोच फॉलो जावंक ना म्हणून ते कदाचित आमकां उत्तर दिनासतलें. कोण कोण असले मिटिंगेन सांगू शकता म्हणजे ऑफिशियल्साक धरून डिपार्टमेंट्स आनी डिपार्टमेंट PWD तांचो मेंबर सेक्रेटरी. मिटिंगान 2 हे आसता भाग आसता. एका सायडीक आमी सगळे बसता म्हणजे चेअरमॅन सर आर्टिस्ट बसता सगळे आनी आर्किटेक्ट्स चार्ल्स कुरिया फोंडनाचे आमी एका सायडीन बसता आनी मुखार हे आसता गव्हर्मेंटाची PWD आसता आनी बाकीचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसता काम करून घेतला तेमी. आनी बाबा इतल्या खातीर कित्याक आमी मागता ते दीच ना फुडल्या मिटिंगान दितले हे दितले अर्दे दिता अर्दे कुठे दिना म्हणून बोबाव जाल्लो आनी कांय ना. आपूण IIT चेन्नई कडेन उलोवन तेंकोची हें करून घेवपाचें काम आमी केलां. तेंकां आमी रावंकूच ना. तेणी IIT चेन्नईक फोन करूंक ना तेणी IIT चेन्नईक ईमेल धाडूंक ना आमीच धाडलेले स्वता आनी आमी तेंकां हाडलेले आनी तेणी इनिशियल रिपोर्ट दिला. इनिशियल रिपोर्टान कळलां की कांयच थिंगा काम सारकें जालेलें ना. ते 50 कोटी पळय दिल्या ते सामके उदकान गेले. संयुक्त मानाप जो शो आशिल्लो तो लायटमन वयर गेलो लायट लावपाक ताका शॉक बसलो
आनी ताच्या हाताचो म्हजे कडेन तांणी ताजो फोटो आनी ती कंप्लेंट धाडली. म्हाका दिसता एज टास्क फोर्स कमिटीन आमी 2 लेवलचेर आमकां काम करपाक जाय. एक, वॉट हॅज हॅपन्ड अँड नाव वॉट टू डू. म्हळ्यार कितें तर नवीन काम रिपोर्टाक लागून आमी करतले, पुणून ताजो अर्थ असो ना की आदी कितें जालें ताजे कडेन दुर्लक्ष करतले. ते आमी करूं शकना. ते कोणी केले, कित्याक केले तेय आमकां लोकांक सांगपा जाय की कितें जालें, कित्याक लागून जालें. प्रेस्टीज इतले कला अकादमी गोवाचें प्रेस्टीज आसा न्हय, तर ताका लागून कितें जालें आनी तें जालें तें बरें जावंक ना. एंड वी हॅव बीन सेयींग दीस सिन्स फर्स्ट मिटींग. तर ताका लागून आतां आमचे कडेन एक प्रॉपर रिपोर्ट आयला. तो रिपोर्ट ताचें एग्जिक्युशन आनी आदींचे रिपोर्ट जे तांचे कडेन आशिल्ले ते तांणी अप्रूव कशें केले. टू थिंग्स टू इट, एंड वी वील हॅव टू वर्क ऑन बोथ लेवल्स. आनी तें आमी करपाचो डिसिजन आजच्या मिटिंगान घेतलो. येस.